आयतारा पेडणेच्या सरकारी उच्च माध्यमिक विद्यालयाचो वर्सुकी सुवाळो झालो. या वेळार इनामां भेटवण झाली. या सुवाळ्याक पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकर मानाचे सोयरे म्हूण कार्यावळीक हजर आशिल्ले. आर डेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. तेजे खातीर लॅपटॉप दिल्ले आसा. आज टॅक्नोलॉजी खूब फुडें पावल्ली आसा, कंपिटिशन खूब फुडें पावलें आसा. आमचो पेडण्याचो भुरगो खंय कमी पडपाक जायना. आमच्या टिचरांनी आनी आमच्या कॉलेजींनी जाता तितलो ताका मुखार हाडपाचो प्रयत्न करचो. आतां लॅपटॉप जे दिल्यात तेजे भितर भरपूर अभ्यास करात. त्या लॅपटॉपा भितर दुसरेंय आसात, त्या लायनीन वचनाका. जें बरें आसा तें घेयात आनी बरे रितीन मुखार वचात. कारण भुरग्यांक आज बरी शिस्त लागपाक जाय, तेजे भितरल्यान अभ्यास बरो करपाक जाय. कारण आमी सगळे भुरग्यां भितर कॉम्पिटिशन आतां अख्खे गोंयान अख्खे हिंदुस्थानान जाल्लें आसा. तेजे भितर मुखार सरतलो तेचो बऱ्यांतलो बरो उपयोग त्या लॅपटॉपाचो जावपाक जाय, दुरुपयोग जावपाक जायना. आज तुमी जाणात ड्रग सिगरेट हे सगळें वाडला, वाडीत रावल्लें आसा आनी पोस्टल बेल्टाचें चड जाल्लें आसा. त्या व्यसनाचे भितर मात्र वचनाका. आमचे हाय सेकेंडरी ही गव्हर्मेंट हाय सेकेंडरी आसा आनी आमचे कडेन स स्ट्रिमी आसा. जरी आमचे कडेन 7 रेगुलर टिचर 15 लेक्चर बेजीस टिचर आसले, तरी आसतना आमी आमच्या रिजल्टाचेर खंय परिणाम दिवंक ना. पयलीं म्हणजे तुमकां आर्ट्साचो रिजल्ट सांगता हांव. सगळो डिटेलान वचना. आर्ट्साक 42 स्टुडंट आसले, भितरले 41 पास जाले. हेतून करून 97.6% रिजल्ट आमच्या आर्ट्स स्ट्रिमीचो लागलेलो आसा. कॉमर्साक 33 भुरगे बसलेले आनी 33 पास जाल्यात 100%. 40 फावट